नमस्कार. आज हांव तुमकां एक गडवाल काणी सांगता. एक अंगाळ उंबळचे धोबी आशिल्लो. तागे लागीं एक गड्डव आशिल्लें. ते धोबी आनी गड्डव न्हंयचे बदीन वचून अंगाल उंबळून ते तितलें सामान गाडवा वयर घालून ते धोबी ताका घरा हाडटा आशिल्लो. जाल्यार धोबी लागीं ताका नित्य खावोवच्याक लायक खाण म्हूण नाशिल्लें. तशींच हागेल गड्डव दीस वता दीस फागता गेलें आनी नित्राण जेवचे सूर जालें. धोबीक दिसलें हांव कशें हाका लायक आहार दिवचें म्हणून. एक दीस घरा वापस येता आसतना वाटेरी एक वाग मरून पडलेलें. तावळी ते धोबी मनाक एक उपाय केल्ले. ताण लेखलें हें वागाचें चर्म काण हांव गडवाल आंगार घाल्यार तें वागशी दिसता. तावळी ते गाडवान खंय जाय कसन जाय वचून खावयता म्हूण लेखून ते वागाचें चर्म काणून हें गाडवाल आंगार घाल्लें त्या धोबीन. फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक रेडी जालें म्हूण चेडवान हें गड्डव वागा वेस घालून आयलें. ते धोबीन ताका वचून लागीं अशें गद्द्यांत तण आनी जाय आशिल्लें खावू सोडलें. गाडवाक ते कडे पाचवे तण खावूक तरकारी पुरो पळोवन भारी खूश जालें आनी ते गड्डव वचून जाय आशिल्लें खावचें सूर केलें. ते गद्द्याचे जनान पळयलें ते गाडवाक. जाल्यार तांणी लेखलें हें एक वाग म्हणून आनी तांणी ताजे लागीं येयनीची. तशींच नित्य ह्या गाडवान वागा वेस घालून गद्द्या भितर एकचें आनी जाय आशिल्लें खावचें. अशीं दीस वताची तें गड्डव दश्ट पुश्ट जावन वाडसूर जालें. सुमार दीस अशीं वता आशिल्लीं. एक दीस कसन जालें म्हळ्यार त्या गाडवान गद्द्यांत जाय आशिल्लें खाता आसतना दूर एक बायल गड्डव किंच मारता आशिल्लें. तें किनाटी आयकून गाडवाक भारी खूश जालें आनी हें वागा वेस आशिल्लें गाडवान उत्तर दिवच्याक म्हूण तोंड उदार केलें. ते वागा वेसांत आसल्यार वरा भितर गड्डव नवें तोंड सोडून ढेंचूं म्हणून उत्तर दिवचें सूर केलें. ते गलाट आयकले थंय आशिल्ले काम करतालो पुरो मना गेले. हें वाग न्ही, हें एक गड्डव म्हूण कोळ न्हू. तांणी पुरो तांगेल्या हातांत एक बोड्ड घेवन येवन साम्म ह्या गाडवाक मारूं सूर केलें. मारून गड्डव निशक्त जावन पडली थंय. ताजे नंतर त्या गाडवाक तांणी भायर घालें. ते गड्डव वापस घरा आयले तावळी त्या गाडवाल अवस्था पळोवन धोबीक भारी बेजार जालें. ह्या काणयेन कसं आमकां कळटा. हे काणी तात्पर्य कसं म्हळ्यार आमी कोण की आमी तशीं आसता त्या सोडून आमी विंगडाल म्हूण करूं गेल्यार आमकां ताजेन भारी नश्ट अनुभव सुका पडटा. हें काणी तुमकां खूश जाला म्हूण लेखता आनी एक काणी ओटान मेळया. नमस्कार.